Okay, I'm the president of this Holy Cross of Japan Bazaar, and we have put an objection to the survey department office for so many months. We are running up and down, but now the survey department people have come and they have demarcated the place and they have put the iron bars in our cross, inside the cross. Property. So we people are objecting to it, but there's the means they brought this police to frighten the people and to do this. And now the big project is coming on the hill on top. 2,000 flats are coming. So demolishing the cross compound, they want to give the road for the 2,000 flat. As it is, we people are suffering with water, electricity, and now the sewerage thing is happening at Kira Paulo. The same thing will happen here in our ward, in Ward 5, Second Arwal. And second thing, I'm the punch of this ward, and I know I'm born here and brought up in this place, and I know how this cross was there. And with us, all senior citizens are present here. Everybody will talk, and then people you'll hear what is happening. आयज येलो आमी सगळ्याक झगडटाय आमचे गांव सेव करपाक. आयज आमी खोटाली येयलो हाय सेकंड आरबाल म्हणल्यार गांवचो आमचो ओके आनी आतांच ते पंच मेंबर हो गांवचो एंड प्रेसिडेंट ऑफ द क्रॉस ओके ते क्रॉस म्हणल्यार कितें आमचे देव म्हाका दिसता थोडे लोक आहाय ते न्हू तांकां देवा भिरांत ना दिसता म्हाका तांकां कितें आहा तांकां पयशे आहा जाल्यार भिरांतूच ना तांकां पयशे इज एवरीथींग ते म्हाका दिसता ते बॅग घेवन ते स्वर्गार वयतले हेच लोक कित्याक म्हणपाक सोदता हांव हो आमचो फुरीस ओके ह्या गांवचो फुरीस एक 100 वर्सांचो मायज फुरीस हो ओके आनी हे फुरसाचे आतां डिमार्केशन कोपा येयलोले कोण येयलोले थोडे गांवचे लोक म्हणूं शकता हांव ते आतां डिमार्केशन कित्याक कोताय वयर दोंगरार आमी दोंगरार चेपू वयता वयर दोंगरार एक मेगा प्रोजेक्ट घेवपा तो प्रोजेक्ट जावन आसा 2,000 फ्लॅट्स हुंय आतां एक्झॅक्टली प्लॅन तेगे कितें आसा आमकां खबर ना पूण आमकां खबर आहा की व्हडले प्रोजेक्ट येवपा आहा maybe 1,000 flats or maybe 2,000 flats. Kiti aso. But I want to ask the panchayat first and foremost. I'll with the help of Edusina Rodriguez, who's a punch member in Hachi. And suppose what is the carrying capacity? We are fighting from all the panchayats. आमगे कोट्टाली constituency 5 पंचायती आहे. I letter गायलो हा सगळे पंचायतीन. What is the carrying capacity? आमची carrying capacity किती आहे? काय कॅपॅसिटी खबर ना अजूनही स्टडी पसून करू ना पूण हिंगा परमिशन दिताय डिमार्केशन कोताय फॉर रस्तो करपाक एक मेगा प्रोजेक्ट हाडपाक केसो कॅपॅसिटी हे हू इज गिविंग दिस कायंड ऑफ परमिशन टू गव्हर्मेंट ऑफिशियल्स टू कम एंड डू द इलिगॅलिटीज सांगपा म्हणल्यार ही प्रॉपर्टी जी आहा ती बिलोंग्स टू द क्रॉस एंड द प्रेसिडेंट इज नेक्स्ट टू बी ओली दे हॅव नेवर गिवन परमिशन ऑल द पीपल ऑफ हियर आर मेंबर्स ऑफ द क्रॉस कोणाकूय अजून एक लेटर येवना ब्लॅक एंड व्हाईट कित्याक लेटर येवपा जाय कित्याक परमिशन घेवपा जाय तेणी रस्तो करपा डिमार्केशन करपा जाय लागून सायडीन प्रॉपर्टी सायडीन हा एक बाट हा ओनर हा पळय हा और ओनर सेड्रिक टेलिस म्हणलो भाव आमचो तेका कांय इंटिमेशन येवना सो विदाउट एनी इंटिमेशन हाव कॅन यू कम एंड डिमार्केट फॉर रोड एक्सेस फॉर अ मेगा प्रोजेक्ट कमिंग ऑन अ हिल वी आर आमी झगडटा हिंगा फॉर सेविंग दोंगोर शेतां बाटां सेव करपाक झगडटाय ताळे पसून गेलो झगडून पूण कितें फायदो Who are you supposed to blame this thing? The DCP department, the CM's office, or the panchayat who's doing illegality and giving permissions? Coming back to the main point, ये जे demarcation करपा येयलोले आय डिपार्टमेंट फ्रॉम सर्वे डिपार्टमेंट ऑन ये डिपार्टमेंट सर्वे कोत्ता लँडाचेर which belongs to कम्युनिटी म्हणटाय ते हिंगा एकूय कम्युनिटी मेंबर ना ते लायक द रुलींग कम्युनिटी आसा ती तेंगे प्रेसिडेंट आसता ट्रेजरर आसता ते कोण ना हिंगा मेंबर आसतलो एक दोन आसता मेंबर तांकां कांय इंटिमेशन ना मिटिंगे हाडला कम्युनिटाची बाबा एशको डिबाकींग येवपा आहा म्हणून लँड दिता आमी रस्तो करपाक एनीथींग इज कम द मिटींग कांयच ना चोवपाक गेले जाल्यार हो रस्तो करपाक सोदताय ते लेस देन 3 मिटर्स इज लेस देन 3 मिटर्स रस्तो करपाक सोदताय ते हाव इज परमिशन गिवन द कम्युनिटात हूएवर द कम्युनिटी कम एंड गिवन परमिशन टू द गव्हर्मेंट ऑफिशियल कोण येयलो ते आमचे सर्वे डिपार्टमेंट तांकां कोण दिलें परमिशन ही हॅज टू बी हेल्ड रिस्पॉन्सिबल for these illegalities happening in our village because we are fighting here to save our hills and our mountains and dongar save करपा भायर सुद्दां आमी लोक हिंगा आमगे फुडाराक कितें कांय दुलपा सुद्दां जाय दिसता म्हाका सो वी कंडेम दिस एक्ट वी आर आस्किंग मेनी ऑफ आवर गोवन्स ब्रदर्स हिंदू आसो मुस्लिम आसो क्रिस्तांव आसो
आमी आमचो फुरी सांबाळपाक जाय, देव राखपाक जाय. आमचे मेन कितें आहा गोंयकारपण ते राखपाक जाय आमी. इफ आमी गोंयकारपण राखले फाल्यां आनीक जातले मर्डर, आनी जातले रेप, आनी हे जे भायले लोक येवपाक आहाय ते हे फ्लॅटाक बांदतले ते सगळे भायले आसतले, नोबडी गोवन्स आसतले हिंगा, कळ्ळें तुका न्हू. हे भायले येवन आनी जातले मर्डर, आनी जातले रेप, आनी चोरी जातली आनी आमगेले, आनी गोंयकारपण आनी काबार जातलें आमगेलें. थँक्यू. My name is Cedric Tellis, and I'm the owner of the site property, 100 square meters, and my survey number is 39/18. I was not aware of this demarcation plan. I was called by Edosiana, Panch, and plus the president of this cross, informing me that there is a demarcation going on. When I came here over this place, I noticed these people installing the demarcation points, encroaching my property, which I'm strongly objecting to this, which cannot be done illegally. So we all over here are objecting about this demolition of the cross and in encroaching in my property. Thank you. नाव विनायक लोटलेकर अलायस दुर्गेश लोटलेकर. हो 2017 पासून हो इश्यू चालू आसा. हो मिस्टर एरिक डिसोजा पोर्तुगाल सिटीजन हांगा येवन आमकां सगळे प्रॉब्लेम्स क्रिएट करता आनी तेजे बरें सांगाती जायते आसा कुट्टाळकार. तांकां एक सांगपाक सोदता, हांगा पयलीं कांयच नाशिल्लें. आमी भुरगेपणांत हांगा खेळटाले आनी एक थिंगा थंय धाकलीशी खळी आशिल्ली. ओके, आनी हे फूल कम्युनिटी आसा हे क्रॉसाक. आमचे डे 1 पासून आमचे बरोबर आमची पंच आमचे बरोबर आसा आनी पंचायतूय आमचे बरोबर आसा. पंचायतीन ऑलरेडी रेजोल्युशन मूव केल्लें आसा की हांगा रोड करचो न्ही म्हणून. आनी हे सगळें आसतना पंचायत अगेन्स्ट तेंचे आसतना हो एरिक डिसोजा लँड एंड सर्वे डिपार्टमेंटान वचून आपणाले रेजोल्युशन मूव करून परतून तांकां गव्हर्मेंट ऑथॉरिटी हाडून हांगा डिमार्केशन करपाक सोदता आनी सर्वे हेराफेरी कितें सगळें इम्प्लिमेंट करून सगळें हेराफेरी करपाक सोदता. त्या खातीर हे बेगींतले बेगीन स्टॉप जावपाक जाय. आमी जायते MLAकूय फोन केलो पूण MLA आमगेलो फोन घेना सद्या. पूण ताका हांव ह्या व्हिडिओच्या माध्यमांतल्यान सांगपाक सोदता की MLA बाब, तुका हांव एक रिक्वेस्ट करता, आमचो हो जपान बाजारांतलो, तुय जपान बाजारांतलोच, तूं हे जपान बाजारांतलो हो 1906 पेपर मेळटा आनी डे 1 आमचे पंच आमचे बरोबर आसा. तुका हांव मागता, रिक्वेस्ट करता आनी ZPकूय मागता की हांगा येवन आमकां सपोर्ट करचो, कित्याक हे आमचे पुर्वजांचे दायज आमकां दवरिल्लें आसा. ओके, अशें समज आमचे खुरीस मोडपा लागले, घर मोडपा लागली, आमचे सगळे लोकूय भायर वचपा लागले जाल्यार हे मुखार कोण घाटयांक सांबाळपा दवरपाचें. फाटल्यान हिलाक 2000 फ्लॅट येता अशें आमकां कळ्ळां. पूण फाल्यां किरा पावलू कडेन वयर सेवरेजाचो इश्यू जाला, फाल्यां हांगा आमकां तेच इश्यू जातलो हांगा परतून, आनी मागीर तुका परतून कळपाचेंय ना तें. फाल्यां तूं कितें म्हणटलो आपूण भायर आसता आनी खंय आसता तेन्ना सगळी सेवरेज सोडली. ओके, ते तुवें सारकें चिंतपाक जाय, कळ्ळें न्ही. पूण हेजेर तुवें सारकें चिंतून तुवें गांवकारां बरोबर फकत पयशे तुजे कडेन जाय तो डुडू आसतलो पूण तुवें हे बारीक बारीक डुडू मेळटा म्हणून तेंचे फाटल्यान रावपा जायना. तूं एक बरो, हांवें तुका खूब सपोर्ट केला, पूण तुवें आमच्या लोकां बरोबर आतां रावपा जाय. आनी हो आमचो धाकलोसो क्रॉस जपान बाजाराचो क्रॉस आमचो, पूण हो तुवें सांबाळून दवरपा जाय. आनी मुखार हे फाटल्या घाटयांक आमी हांगा आनी जागो दिवप ना. हे आमचे जे क्रिस्तांव भाव, हिंदू भाव, मुस्लीम भाव हे उरल्यात, तांकां सांबाळपाक तुवें जाय, तूं लिडर. ओके, पूण तूं अशें आमकां पयस करून तूं तांकां सपोर्ट करपाक शकता अशें जावपाक जायना. हांव हिंदू, ओके, हांव हिंदू एकलो, हांव येवन म्हजेर कितली कंप्लेंट घातल्यो. म्हाका कोण तर सांगलें कोंकणी हिंगा क्रॉसान येवपाक लेटर मूव केला लँड एंड सर्वे डिपार्टमेंटान आनी पुलीस स्टेशनार. पूण तरी पूण हांव त्या लेटराक बारीक बारीक दिवपाना. बाबा, हांव मोरोसोर हांगा झगडटलो, हांव कितले बरो आसा, हांव कितले पसून आसता ते बरें झगडटलोच हांव हांगा, कळ्ळें. म्हाका कसलीच भिरांत ना आनी हांव कोणाच्या अगेन्स्ट ना. पूण हे क्रॉसा लागून डे 1 हांव झगडटा आनी हे मॅटर काबार जायसर हांव हांगा आसतलो आनी इतलें म्हणून देव बरें करूं म्हणटा. आनी सगळ्यांक एक परतून आनी एक सांगपाक सोदता, हे आयज आमी 50 लोक आयल्या, फाल्यां हिंगा 500 लोक हाडपा फाटीं पडपाना. ओके, कुट्टाळकार आमी जमयतले एक घरान वचून
जाऊ दे इलेक्शना टायमार आमी हे घेवन वता आमी कशें काम करता तशें आमी हे मूव करून आमी घरांनी वचून लोक जमयतले आनी हो क्रॉस आमी कशी मोडपा दिवपा ना आनी क्रॉसा एक कॉम्पाउंड आमी हात लावपा दिवपा ना देव बरें करूं आता आमची एक सिनियर सिटीजन आंटी उलयतली शी 78 years and she will tell all about the cross since when this compound and what was there. आतां हो पुरीच आमगे आसले वर्सां जाले हांव शेण उलयतां शेण रॉड्रिगीस उलयतां आनी हो पुरीच आसले आमगे हांव काजर जायसन हो पुरीच आहा आनी आमी सदां हिंगा तेस राजार करताय आनी सायडीच्यान मोडून आमगे फेस्त करताय मागीर 6 तारखेक आनी हो पुरीच आमगे मोडपा ते मुखार चले रस्तो व्हरपा हिंग केन्ना रस्तो आसोंकू ना हिंगा लोक सगळो तेच फाटल्या वाटेन रस्तो आहा आनी ती ड्रेनेज आहा बारीक ड्रेनेजर रस्तो करता आनी ड्रेनेज ते रस्तो करूं सोदता आमगे फुडसा एक वॉल मोडून आनी हो प्रायवेट आमगे 100 बरकारालो 125 स्क्वेअर मिटर आमगे फुडसा लुगार आहा आनी पयले वाटेन आहा तो प्रायवेट लुगार मोदेकार ते म्हणटाय थोडे हाती रस्तो करूं सोदताय ओके See, since when I have got married and I have come, I have seen this property belongs to the cross, and always I pass through this, and most of our people from Kortalim have received lot of favors from here, and this property belongs to the cross. No one can take anything from us, and I am their neighbor means I know I come often to this house. Even before my marriage, I used to come here because they are somehow we are related. So I know this property belongs. So and they have come to demark the property or the road. That road doesn't have even it is not even 1 meter, not even 1 meter. I can, if you think we can measure it just now, and they are telling the survey department is saying there is 3 meters. It is not 3 meters, and we see that nothing will not allow even a centimeter of a cross property to go to others. This only I can say this, and we will fight for this till the last. So people have complained to the panchayat, and we panchayat members have already taken a resolution that the road is not, we are not giving the permission. We are objecting because it is a nalla. We can't give permission on a nalla to build a road. Now because we have taken a resolution and we are not allowing them, now they come inside the cross compound, and this is all happening because of the project which is coming on top. And the survey department people have not sent any written letters to intimation to any neighbors or nobody, not a president of the cross or the neighbors of the cross. Nobody was intimated that they're coming. Without any intimation, they came and they started doing the survey. So the documents which we have given in the survey department, they said the file is missing. And when Purgaonkar sir came on the chair, they said the file is there. Now I don't know what Gotala is happening. Please, people of Kortalim, get together, be united, and let's not allow them to break the cross, because this is a miraculous cross of us. So everybody get together. Today they are going to break the cross. Tomorrow they are going to come to break the churches, the houses also, if we keep quiet. Now this is the opportunity for you all to come and be united, help each other. And I request everybody, people of second Arwal, first Arwal and the neighboring, please get united and be with us. Thank you. I'm present people, everybody, आप थोड़े से मुर्गे यहाँ आता गेलो है ना, बता लो इन लोग. हाँ बोलना करे. मीडिया आता विंकी दावला मीडिया आटले म्हणून. बेबी स्टार्ट कर.